आईडी के लिए और सुन लो है खड़ा रुकने का उधर रुकने का, इधर पार्किंग नहीं मिल रहा है लोगों को, उधर नहीं रुकने का, बार बार नहीं बोलेगा। इधर रुकने का नहीं, यहाँ बार बार साइड में रुकने का जिधर जगह ज्यादा है, ट्रैफिक ब्लॉक और पब्लिक को ब्लॉकिंग नहीं करने का। मी सकाळी 7:00 मी ऑपरेशन चालू केले, सगळ्यांनी तुझ्या कोणाकडे टेनंट व्हेरिफिकेशन ना तर आम्ही रितसर कारवाई करतो एज पर। ओके, वर ड्राईव्ह आता चालूच आसलो, चालूच उरतलो चालू खुबशे जाणांकडे हांगा पुलीस व्हेरिफिकेशन ना म्हणजे एंटीसिडंट्स व्हेरीफाय करपाक आमकां कितले सपोर्ट मेळटा। तूं येतलो सांगतो रुपेश, मागीर येतलो रोखडो येतलो कोण जाला का माझे काम नमस्कार, सध्याक आम्ही असा शिवोले चर्चीकडे आणि तुम्ही पळोवंक शकता अंजुना पुलिसांचो जो स्टाफ हांगासर सद्याक चर्चीकडे पावलो आसा। टेनंट व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह त्यांचो कंटिन्युअसली चालू आसा। ह्या दिसांनी आमी पळयला की जायत्यो चोरयो ज्यो आसा ह्यो खंय ना खंय घडत आसा। लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन खंय ना खंय कॉलॅप्स जाल्ली आसा आणि त्या कारणाक लागून अंजुना पुलिसांचो जो स्टाफ आसा वो शिवोले आयज चर्चीकडे पावला टेनंट व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह करपा खातीर। कंटिन्युअसली वो ड्रायव्ह त्यांचो चालूच आसा व त्याच प्रमाणे रातच्या टायमार आमी पळयलें जे पेट्रोलिंग आसा हे स्ट्रिक्ट पेट्रोलिंग त्यांचे सगळीकडे चालू आसता। ईच अँड एवरी गाडयो ज्यो हांगासरल्यान पास जातात त्यो सगळ्यो चॅकिंग करतात ते, 2 व्हीलर आसूं तशेंच 4 व्हीलर। आणि आयज ते सकाळच्यान वो ड्रायव्ह त्यांचो कंटिन्युअसली चालू आसा। ज्यांच्याकडे टेनंट व्हेरिफिकेशन फॉर्मां ना त्यांचेर एक्शन घेवपाक सुरवात केल्ली आसा। जायते आमी पळयलां की आउटसायडर्स मायग्रंट जे आसात हे हांगासर रावतात, त्यांच्याकडे फॉर्मां भरलेली आसा वो ना हे खबर ना, त्या कारणाक लागून त्यांची चॅकिंग सध्या हांगासर चालू आसा। आणि सध्या हांगासर पावल्या अंजुना पुलीस स्टेशन वयले PSI विराज नायक व त्याच प्रमाणे शिवोले आउटपोस्ट वयले HC हवालदार रुपेश शेडगांवकर व बाकी पुलिसांचो जो स्टाफ आसा वो हांगासर घटनास्थळी पावलेलो आसा। आणि टेनंट व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह करप त्यांचे चालू आसा।